आज येयलें टोमॅटो हार्वेस्ट करपाक पळय जालें खूब टिकल्या म्हूण सगळीं काडची पडल्या सगळीं बाराबरूच टिकलीशी आनी ही पळय ही ब्रीड हाडलेली हांवें मार्केटान सान पळय नांव तिचें मरंजानो म्हणून पळय तिचो रिजल्ट पळय बरो रिजल्ट हा तिचो खूब लागल्या तिका ही ब्रीड हाडलेली हांवें मार्केटान सान फर्स्ट टायम लायले हांवें खूब टिकल्या बरो पॉझिटिव्ह रिजल्ट येयला तेंचो आतां हे दुसऱ्या झाडाची पळय ती काडटा रावंड पळय ती बाय बाय सगळीं काडची पडली बाराबरूच टिकल्या बिश्टी देता हातीन पयसा चड टिकल्या ती कातरून आनी गरज ना बिश्टी देता हातीन पळया कितली मेवली ती तरी आनी ह्या काडपाची काडी ना आता ही काडून जाली चेरी टोमॅटोज इकडे येता चेरी टोमॅटो हाऊस करता आणि हे हालीच लायलेले हे झाड काढून पळय धाकटी टोमाटीनी पळय दोनांक चयल्या दिसतली तुमकां वाजान किल्लली हे म्हज्या हे त्या फुलाच्या वाजान हांवें काडून लायलेली पळय तिका सुरून पळय टिकल्या सगळीं काडी ना ती इंची दुसऱ्या व्हडल्या झाडाची पळय काडटा खूब जालें सगळीं काडून घेता खंय काडया ती सारको बंचीच काडटा तरी सगळीं पिकल्या पळय काडलो अरे एक कन्ने आसलें मरे ताका असं न्ही ही कितें सगळीं काडपाची पळय धाकटुली बाशी भरून मेवली आमकां आयज काडलें पळय इतलें आमी आनी डेली पिकत आसता ती पळय आतां कोणाक तरी दिवची पडली इतली काय आमी खावची ना पळयता कोणाक दिवंक मेवता ती हॅलो गोंयकार वेलकम बॅक टू माय चॅनल येवकार म्हजे कुजनात आयज तुमकां एक नई रेसिपी घेवन येयला ग्रीन बीफ आमची सगळ्यांची कॉमन रेसिपी ती गोंयकारांची आयज तुमकां नई रेसिपी न्हू ती सारकी कॉमन सगळ्यांची ती दाखयता तुमकां मसालो ऑलरेडी काडलेलो हांवें हांव मातशें दुसरे भाशेन करता तुमी ट्राय करा ती तुमी केन्ना पळय नेक्स्ट टायम तुमचें ग्रीन बीफ करता पळय तेन्ना मातशी डिफरंट वे आहा करून पळया एकदां कशी लागता ती आनी मागीर म्हाका कमेंट करून सांगा म्हाका मसाला काडलो हांवें ऑलरेडी हो पळय हिंगा आहा दाखयता तुमकां हो पळय ग्रीन चिली गेल्ले आलें लसूण हळदीचो पिठो टमाटा कानो गेल्ला एक फूल कानो हो इल्लीशी आमसाण सुकी कोथमीर हांव जाणा तुमी सुकी कोथमीर घालिना म्हणून ग्रीन मसालान हांवें यूज केल्या फुडें दाखयता मागीर आनी तिकी आहा स्टार अनीस मेस आहा आनी थोडी लवंगां आनी पेपर्स आनी जिरें ओके आनी एक बंच फ्रेश कोरिएंडर आनी बीफ हांवें ऑलरेडी प्री मॅरिनेट करून दवरला हे पळय एका विनिगर लायल्या इल्लोसो हल्दी पावडर लायला आली लसूण पेस्ट आनी मीठ लायला जालें इतलेंच बेजीक लावन दवरला तेका हो मसालो काडला पळय तो हो पळय भाजून घेवपाचो जाणा हांव ग्रीन मसाल्याक तुमी भाजिना म्हणून हांव तुमकां भाजून करून दाखयता हो मसालो भाजून घेता सेम सेकोतीक भाजता पळय तो हो सगळो मसालो भाजून जाल्या उपरांत तुमकां दाखयता सगळो भाजून घेता मसालो जालो भाजून पळय काडून दवरला हांवें
आणि कोरिएंडरूय पळय मातशे कायलीचेर टॉस केले ती काय मातशे भाजले कायलीचेर चड न्हू मातशी. पळय केदो बीफ हांवें मॅरिनेट करून दवरलेले ते आतां मातसो हांव कायलीर घालून सियर करून घेता. हांव डायरेक्ट जितें बीफ यूज करिना, मातशें कायलीर घालून सियर करता तें बरें. पळय कायलीर घालतना मातशें सांबाळत, कायल सुपर हॉट आसता आनी बिफाक रोखडो उजो घेता कायल. तेन्ना मातशें सांबाळून करात आनी तुमचें इनकेस भिरांत दिसता जाल्यार सकाळत करात. बीफ सियर करून घेवपाचें. पळय हालयतना ताका उजो येता मागीर केन्नाय. सियर पळय बीफ काडलें भाजून मातशें कायलीचेर. पळय हो मातसो काल्लत दिला ताका हांवें. आनी आतां ते हांव कुकरान घालता. कुकरान थोडो कांदो आनी मिरयां घातले आनी इल्ली तिकी घातले आनी तितून आतां हांव बीफ घालता. हे 3 सिटी मारून काडपाचे बीफ. पळय घालता बीफ. मसालो काडलो वांटून रेडी जालो. हो पळय आतां फोडण्याची तयारी करता. पळय टमाट घातला आनी कांदो घातला. तो फोंड मारून घेता. कांदो घातला. हो एक कांदो, एक फूल कांदो. म्हणजे बीफ फकत 1 किलो आहले. हो 1 किलाचो मसालो काडला हांवें. बरें भाजून घेता. कांदो जालो रेडी. पळय एक टमाट घातला हांवें. हे आमची गार्डनांतली टमाटां. आतां आनी म्हाका टमाटां हाडची पडना. सगळीं टमाटां म्हाज्या गार्डनांतली हांव यूज करता पळय ती आतां. पण जाले आमचे रेडी भाजून. आतां हे स्टेजीर हांव बटाटे घालता. ओके बटाटे ऑप्शनल, तुमकां जाय जाल्यार घाला. हांव बटाटे घालता ग्रीन बीफान. आनी हांवें मातशे सुबेज घाल्ले बटाटे कित्याक आमची भुरगीं बटाटे सिलेक्ट करून खाता बीफांतली. बीफ थिंगाच आसता तांकां बटाटे लायक जाता, ताका लागून हांवें मातशे सुबेजूच घाल्ले बटाटे. ती सिलेक्ट करून करून काडून खाता ग्रेवींतले बटाटे. ताका लागून बटाटे मातशे सुबेज घाल्ले. हे स्टेजीचेर इल्लें मीठ घाला बटाट्यांक. नाजाल्यार मागीर फुडें बटाट्यांक मीठ लागचें ना. आतां सोते करतना घाल्ल्यार मीठ सारकें बटाट्यांक लागता. नाजाल्यार बटाटे मागीर उयणे उठता तेका एकदां कोडयेन गेले की. दोन ते 3 मिनटां बटाटे हे फोंडान ते भाजपाचे. चडूय न्हू, मागीर ग्रेवीन खूब जातले. आतां मसाला घालता हांव. मसाला ॲड केला. पळय मसाल्याचो कलर पळया तोच येयला ग्रीन. भाजला आहे फूल मसालो तो, पूण ग्रीनूच येयला पळय सारको. मसालो बरो भाजून घेवपाचो सारको, कलर तेजो चेंज जावसर. पळय मसालो बरो भाजून येयलो, बरो वासूय येयलो तेजो. हो भाजून घेवपाचो बरो. आनी आतां हांव बीफ ॲड करता. हे पळय कुकरांतलें बीफ काडून दवरला हांवें. पळय हय श्रिंक जालां तें. आतां ॲड करता. हे फकत 1 किलो बीफ गेल्ला. ते पळय उरला तें मिक्सराचें उदक कलेक्ट केल्लें पळय तें घाललां मिक्सरांतलें आनी हितूंतलें आमचें कुकरांतलें. आनी आतां स्लो उज्याचेर हांव तें शिजयता. ओके आतां हे स्टेजीर हांव ताका 3 बीफ मॅगी घालता. हे पळय ह्यो मॅगी यूज करता हांव. बीफ मॅगी ह्यो 3 ॲड करता. जाले रेडी आमचे बीफ. सारके कूक जाले. पळय सारके दाट जावन येयला. आतां हे स्टेजीर हांव 1-2 कुलेरां विनिगर घालता इल्लीशी. पळय चड न्हू, विनिगर घाल्ले. आनी 1 स्पून शुगर. पळय 1 स्पून शुगर घालता. ते मातशें फतफतून काडून घेवपाचें. कोरिएंडर घालता
आणि एक लास्ट बरोबर खतखतो मारपाचो. बीफ आमचे रेडी. झाले आमचे बीफ रेडी. पळय लास्ट खतखतो मारलो हांवें. पळयात बिफाक खतखतो येता तो. आणि आता फायनल स्टेजीर हे पळय तेल घातला हांवें इल्लें बरेंशें गरम केला. चिली फ्लेक्स घेता. पळय चिली फ्लेक्स घातले हांवें. मातशें काळे करपाचे चिली फ्लेक्स. पळय झाले रेडी. आणि आता हितून सोडपाचे. सगळो फ्लेवर पळय हेजेर येतलो. झाली रेसिपी रेडी माझी. प्लेटिंग केलें हांवें. पळय रेडी आहे प्लेटिंग दाखोवपाक तुमकां. पळयात सिंपल केलां हांवें प्लेटिंग आयज. कशी लागली रेसिपी माझी तुमकां. ट्राय करा. आणि चड करून डायस बीफ करून नाका. तुमी तर आडमास हाडटा न्हू. आडमास करपाक आनी चड बरी ही रेसिपी. बिफाचे आडमास करता पळय ती. ही रेसिपी युजार करून पळय आडमासाक. आनी सांगात म्हाका कमेंट करून कशी लागली ती मागीर म्हजी रेसिपी तुमकां. एकदां तरी तुमी ट्राय करा ती. कित्याक हांवें मसालो सगळो भाजून केला ही. तुमी करा ट्राय. आडमास करून पळया कशें लागता पळय तें बीफ. मागीर कमेंट करून सांगा म्हाका कशी लागली ती माझी डिश. आनी कोण नये सबस्क्रायबर येयले तांकां वेलकम म्हाज्या चॅनलाक. थँक्यू सगल्यांक. देव बरें करूं. आनी एकदां थँक्यू म्हणटा तुमकां सगल्यांक. अहेच म्हजो व्हिडिओ पळयत रावात आनी म्हाका सपोर्ट करात. चल तर फुडल्या व्हिडिओन मेळुया. आदियोस. Tone humming, headed out to the highway. I should have seen it coming through the years left in the dust. But after all the lessons learned, it would